Residents of Mollem village are raising serious concerns over the recent relocation of a 108 highway emergency ambulance, which was initially stationed at the Mollem Panchayat but has now been shifted to Usgav Hospital nearly 18 kilometers away. The shift, they say, has severely impacted emergency medical response times, especially for highway accidents and local health emergencies. काही महिने पहिले हेराल्डान एक न्यूज केली की मोले विलेज पंचायतीची एम्ब्युलन्स जी एक्स MP जे असलेले सारदीन तेणे दिल्ली लोकांची सेवा करपा खातीर ती कशी कुसोन उडयली यूज करना हे आमी दाखयले आनी मागीर 15 दिसांनी 108 जी हायवे 108 आसा ही न्यू हांगा हाडली आनी तेजे उद्घाटन जे आसा हे हांगचे स्थानिक आमदार गणेश गांवकर हांणी केले आनी पंचायतीन आपले खंय तरी मोठेपण दाखोवन हांगा जे एक रूम आसा तितूंतले एक रूम जो आसा तो काडून जे पॅरामेडिकल डॉक्टर आसा दोन आनी एक पायलट आसा तांकां हांगा रावपाची सोय केली दिवन आनी खंय तरी जीविके जे आसा तेंचे खंय तरी उपकार केलो आनी तांकां सांगलें की आमकां रेंट नाका रूमाचें फक्त उदकाचें आनी लायटीचें बील भरा म्हणून आनी काही दीस हांगा रावली एम्ब्युलन्सूय हांगा पार्क आसताली फाटल्याच्यान आनी खंय तरी बील जें आसा लायटीचें चड येयलें आनी 10,000 जें आसा हे खंय तरी एरियर आहा आनी उदकाचेंय बी बील चड येयल्लें आसा त्या खातीर जे आता जीविके आसा तेणी आपले जे डॉक्टर आसा तशे पायलट आसा ताका हांगच्यान वसात आनी खंय तरी उजगांव रावा म्हण सांगला आनी ही जी एम्ब्युलन्स जी हांगा आसताली ती आता खंय तरी वचून उजगांव रावतात एक म्हणटात की ही जी एम्ब्युलन्स आसा ही उजगांव न दवरता ही मोल्या दवरपाक जाय जेणे जी कोणाकय एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट प्रोन झोन आनी हांगा एक्सिडेंट जायत आसतात त्या खातीर हे एम्ब्युलन्सीची हांगा चड गरज आसा उजगांव ऑलरेडी एम्ब्युलन्स आसा सो थंय तितली गरज आसना सो त्या खातीर ही जी एम्ब्युलन्स आसा ही हांगा हाडून दवरची जेणे गांवाक कितेंय जाता जाल्यार ती खंय तरी उपयोगी जातली तशेंच स्थानीक आमदार गणेश गांवकर आसा तेणी हे सगळे जे गैरसोय जाता लोकांची तशेंच ही जी रिक्वायरमेंट आसा आनी हें जें कितें घडटा तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हेजेर तोडगो काडपाची गरज आसा हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर ही जी एम्ब्युलन्स तुम्ही हाडलेली इनोग्रेट केल्ली ही फक्त दाखोवपा पुरती आसलेली काय आयज जे हॉस्पिटल आसा उसगांव त्या हॉस्पिटलान ऑलरेडी एम्ब्युलन्स आसा ही दुसरी एम्ब्युलन्स थंय व्हरून दवरून हिचो फायदो कितें ही स्पेशल हाडलेली ही फक्त हायवेचेर जे लोकांक एमर्जन्सी आसा तेज्या खातीर हाडलेली ही एम्ब्युलन्स खरें म्हळ्यार मोले आसपाक जाय आसलेली आयज मोलेच्यान आमचे हॉस्पिटल पळयल्यार एक 20 किलोमीटर आसा ते 20 किलोमीटर ही एम्ब्युलन्स येवपाक लागतली जेन्ना थंय कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार तशेंच आमचे सावड्ड्याय तशें 20 किलोमीटर आहा अशी मदीं कितलेशे वाठार आसा हो आमची जी सावड्डे मतदारसंघ आसा हो व्हडली मतदारसंघ एरिया वायज आनी हांगा एक्चुअली ह्यो एम्ब्युलन्सी चड प्रमाणात जाय पूण ह्यो एम्ब्युलन्सी ज्यो आसा हाडटात त्योच खंय तरी हे आपल्याक जाय थंय व्हरून दवरतात म्हणल्यार तुमकां लोकांच्या हेल्थाचे कांय पडलेलेच ना. Like, subscribe and get notified.